बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरिये किसबी हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर बेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या समय असा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची मैया प्रियांका तिरुनातिका रातानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सुम्याचे साखर जे शब्दाप्रमाणे मिळत नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या समय असा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मैया प्रियांका तिरुनातिका रातानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये इंजियलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभा असा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची मैया प्रियांका तिरुनातिका रातानी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या आपसड्या कमी पावसून जगते माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर माग्या शंभर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मुशा पण घेतले त्याच्या कष्टाने कुसर जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने आम्ही मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरी पाहता. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या बडव्या संभाळ आणि सलई आमेन. शासनाचो विषय आणि श्रेष्ठ बडव्या साम मिंगेली आमच्या झुजात आमका सांभाळ. देवसराच्या खोटापणाचेर आणि पासांचेर आडयेम काम आधार दी. समुद्रात काम फरमावून परतून मागता आणि तुझे सरकावल्या फौजेच्या कुवारा आत्मे विबाडून संसार विसरल्या सैतानाक आणि त्याच्या हरा कोठ्यात देवाच्या पदवे यमकोडा लठून घाल. आमेन. आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमका येऊ. तुझी खुशी जशी सरगार जाता तसेच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुभासा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र सुभासा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र सुभासा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सगळे आम्ही गडी बोर आमचे माईक अनम्यूट करूया आणि थोडा वेळ त्या सम्याची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया
ख्रिस्ताची उजवाड जाऊन त्या जेजू ख्रिस्ताची जो मुनीस या त्या देवाची स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. Jesus, love you, Jesus. Hallelujah, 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 दोन प्रकारचे दुःख जेजू समर्पण देऊन माग, दोन hallelujah, प्रकारचे पडापड जेजू समर्पण देऊन माग. हालेलुया Jesus, we हालेलुया adore you, हालेलुया. Jesus. थायरॉइडच्या समस्या Jesus, hallelujah, समर्पण देऊन hallelujah, मागे या घडी hallelujah, समर्पण hallelujah. देऊ स्तुती कर. Thank you, Jesus. हालेलुया Thank you, Jesus. हालेलुया Thank you, हालेलुया Jesus. हालेलुया Praise you, Jesus. आराधना तुका जिसो प्राप्त तुका ते जिसो करता मान करता तुका त्याची जिसो वंदन तुका देवाने जिसो तवस वंदन तुका याकडे जिसो तुझ्या जीवितात Hallelujah, देवाने hallelujah, देत hallelujah, याकडे. hallelujah, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. hallelujah, लेफ्ट hallelujah, हातात hallelujah, आजचे दुःख hallelujah, बोटाने hallelujah, hallelujah. गांठीने आजचे दुःख Argani ogra जेजू tuka तुका jiso याकडे hallelujah, हालेलुया हालेलुया hallelujah, हालेलुया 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 hallelujah, हालेलुया. hallelujah, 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 Jesus, ria, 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 hallelujah. ria, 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 ria. Stuti, Hallelujah, stuti, hallelujah, stuti, hallelujah, stuti, stuti, hallelujah, stuti. hallelujah. Hallelujah, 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 ria, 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 hallelujah, hallelujah, ria. hallelujah. Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Ya, ria, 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 ria. hallelujah, Shira, la, bara, bara, hallelujah, bara, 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 hallelujah. bara. Jesus, Podvi, Jesus, podvi Jesus, Jesu, Jesus, podvi Jesus, Jesu, Jesus, Jesus. podvi Jesu, podvi Jesus, Jesu, Jesus, Jesus, podvi Jesus, Jesu. Jesus, My Jesus, convert Jesus. स्तुती करिया, गट तला Jesus, स्तुती करिया, Jesus, गट Jesus, तला Jesus. स्तुती करिया. Argani ogra पोटाच्या tuka jiso लेफ्ट साइड vaiman इनके tuka jiso. समस्या असतात तुका सत्य Aradhan जेजू tuka तुका jiso prite tuka नसा. jiso prabhu. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया रिया रिया hallelujah, रिया hallelujah. रिया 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 Hallelujah, hallelujah, रिया Hallelujah, रिया hallelujah, रिया hallelujah, hallelujah. रिया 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 hallelujah, रिया रिया hallelujah, रिया रिया hallelujah. रिया Hallelujah, जेजू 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 hallelujah, जेजू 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 hallelujah. जेजू Jesu, जेजू Jesu, तुझे Hallelujah, भाऊ Jesu, पवित्र hallelujah, अमल hallelujah. रगत देवई सम्या या सगळ्या जमतेचे देवई सम्या जेजू Jesu, Jesu. तुझ्या नवान सगळा सगळे तुका जमतेचे माहिती तुझे भाऊ गोष्ट पवित्र अमल रगत मागून घेत सम्या जेजू तुझे भाऊ पवित्र अमल रक्तान सम्या जेजू या सगळ्या मग्नाचे कुड खबर जाऊ दे सम्या जेजू हर एक जंगीते जेसू तुझ्या जेसू जेसू नावाचे नाही जेसू झाले जेसू तुझ्या राजाचे नाही झाले तुझ्या लावणातले जंगीते या मग्नाच्या सला भितरेला जेसू जेसू सगळे तुझ्या भाऊ पवित्र जेसू अमल जेसू जेसू रक्तान जेसू तुझ्या जेसू भाऊ पवित्र अमल रक्तान बांधा तुझ्या कृसामळावर पडते पवित्र आत्म्याच्या उजान जेसू जेसू लासन जेसू असणे जेसू पवित्र आत्म्याच्या बळवंत जेसू दैविक उजान लासन असणे जेजूच्या नावात जेजूच्या नावात शिरा बरा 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 जेजू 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 Hallelujah, जेजू hallelujah, जेजू hallelujah, जेजू hallelujah. जेजू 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 Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. To hallelujah. God, to God, to Jesus, God, but Jesus, it's so Jesus, it got Jesus, to so my mouth, it's so God, Jesus, just Jesus, not Jesus, Jesus. Yes, Acts Lord of the Jesus. Apostles 5:16 धर्मदूताचे कृत्य पुस्तक 5 अध्याय 16 वचन जेरुसलेमा भवारीच्या शहरांचो लोक आपल्या पिढेस्तान आणि देवसराचे उपाद्र भक्तल्यान घेऊन हरिहरणी तै जम जातालो आणि सगळी बरी जाताली. जेरुसलेमा भवारीचे शहराचो लोक आपापल्या पिढेस्तांक आणि देवसराचे उपाद्र भक्तल्यान घेऊन हरिणी थंय जमो जातालो आणि सगळी बरे जाताले. ज्या जाग्यार धर्मदूत देवाचे शीस जेजूचे शीस धर्मदूत खंच्या जाग्यार सुवार्ता प्रगट करनसले त्या जाग्यार लोक हरिणी त्या तांच्या भोवतणी असल्या तांच्या घरा असल्या तांच्या गावांत असल्या
पिडेस्तांग हांतुर्ण समेत आणण्यात आलं आणि थंयसर त्या पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरून देवाचे उतर प्रगट करता करता त्या जाग्यार त्या उतरांत हांव सकत वळोन येताली. त्या उतरांत हांव सकत वळोन येताली. सभार वर्सां आदी बंबईच्या एका जाग्यार एक व्हडलें कन्वेन्शन जाल्लें. देवाचे उतर बरोन प्रगट जालें. भाट पडलो जागो, कांय इम्पॉर्टन्स नासलो जागो. आज त्याच जाग्यार त्या बॉम्बेत आसले उरले खंयच्या जाग्यार चड महत्वाचे जागे आसात, खंय तांचे इम्पॉर्टंट एम्बेसीज ऑफिस आसात, ते परत त्या जाग्याक शिफ्ट जावन आता एक पॉश एरिया जाला. BKC म्हणतात, बँड्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स. कंटिन्यू 2-3 वर्सां त्या सुवातेर एक व्हडलें कन्वेन्शन आसले. देवाचे उतर भरपूर तरान प्रकट जाले आणि त्या उतरांची सकत ताणें विस्तारली. आज आमी त्या सोम्याच्या हजरपणांत येवन ताचे उतर क्लेम करून मागताना तिस सकत वळोन येता. तिस सकत वळोन येता. काल आमी टेस्टामनी आयकली कशे त्या भावाच्या आवयची टेस्टामनी ताणें दिली. देवाचे उतर ताणें रिपीट केलें. ताका सांगलें सकाळी सांजेर देवाचे उतर जे कितें दिलां 9 पटी क्लेम करून वसा, क्लेम करया. आणि देवाचे उतर क्लेम कर मागता मागता तिच्या पायांत 5 वर्सां तावन आसली दुख, कशी 5 वर्सां तावन आसली ती गांठ कशी खंय गेली कळीतच ना. देवाच्या उतराचे बळ, आमी त्या उतराचे बळ आज आमी अनुभव करूंक जाय आमच्या जिवितांत. आज आमी त्या सोम्या लागीं येताना कशे जेरुसलेमाच्या भोंवतणीचो लोक कशे त्या शिसा जेजूच्या शिसा आणि आपोस्तल धर्मदूत आसात, धर्मदूत कैसर सुवार्ता देवाचे उतर प्रकट करतात, त्या उतरां आयकोंक आणि थंयसर त्या पिड्याक गुण जावचे खातीर आपण येतलो, विश्वासान येतलो. त्या काळार आताच्या परी बसा, ट्रेन, कारा, रिक्षा आतले. जावंक पुरो गाडवार हाडण्याताले जावंक पुरो. जाल्यार कितले कश्ट. जावंक पुरो ओनूच हाडण्याताले जावंक पुरो. इल्ले मुखार येवन पुरो जाता, इल्लो वेळ बसून परतून उखलून हाडटले जावंक पुरो. हट्टापण. आज थंयसर देवाचे उतर प्रगट जाता, आमी वसोजेस कितल्या पयस पयस जावन लोक आपल्या कुटुंबाच्या घरच्या पिडेस्तांक हाडण्याताला कोण ना. तांचो भवार्थ मोगाचे ना. आज आमचो भवार्थ आणि त्या लोकांचो भवार्थ आमी कितलो कंपेर करियत नगे. कशे कंपेर करियत नगे. कितले कमिटमेंट तांचे. आज आमी त्या देवाच्या उतराक कितले महत्व दिवन आसा. ज्या देवाच्या उतरा वरवीं अजापां विस्मितां घडतात. थोडे पटी आळसाय जाल्यार आमकां देवाचे उतर नाका. मूड समाना जाल्यार कितेंच नाका. आज आमी त्या देवाच्या उतराची रूस
साकोन पळवया. साकोन पळवया. साम 34:8 साका आणि पळया. सर्वेस्पोर कितलो बरो. साका आणि पळया. सर्वेस्पोर कितलो बरो. कितलो बरो न्ही की. कितलो बरो आमचो समी. कितलो बरो आमचो जेसू. साम 37:3 सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर आणि बरें तें कर. देशांत वस्ती कर आणि सुखांची. आज सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आमी बरें आसा तें करतना आमकां सुख मेळटा, समाधान मेळटा. आज त्या सुम्याचेर आमचो भावार्थ गोंड करया. ह्या ब्रेसराच्या दिसा परत एक पटी सांगाता मेळोन 2 मिनटां घट्टतल्यान आज त्याच भावार्थान ताची स्तुती करया. हालेलुया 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 रिया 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 शिराला बरा. हालेलुया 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 Thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. इकडे बोल अर्गान जेसू म्हणूया. अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. जे किते मुझ्या जीवितांत आज जावन आसा त्या हर एका पासून तुका अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. आज विजाचे समस्या पासून तुका अर्गान जेसू. कामाचे समस्या पासून तुका अर्गान जेसू. हर एका पिडेशिडे पासून तुका अर्गान जेसू. आज हर एका समस्या तांतोय सुखा लाभले. अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. अर्गान जेसू. हालेलुया हालेलुया Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. या पहिल्या कणात माग्या आज विशेष रान आज ताच्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांगच्यापासून जशे ताच्या मुखामळसो प्रकाश हान्नान अनुभव केलो. ताच्या मुखामळसो प्रकाश मोइजेन अनुभव केलो. संता भक्तांनी अनुभव केलो. आज तसो मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांगच्यापासून आज माग्या सांगता म्हणून येऊ तर 5 पटीन घट्टपणान रिपीट करया. Psalm 67 देवांची दया करून आशीर्वाद दे. आपल्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm 67:6 देवांची दया करून आमकां आशीर्वाद दे. आपल्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांको. 67:1 देवांची दया करून देवांची दया करून आमकां आशीर्वाद मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांको. 67:1 देवांची दया करून आमकां आशीर्वाद दे. आपल्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm 67:1 देवांची दया करून आमकां आशीर्वाद दे. आपल्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर फांको. मरिये कृपेन भरले सौम्य तुझे सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. या कारणात विशेष माग्या खासदारी जोड्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण देवया. आज कितल्याशा खासदारी जोड्यांमध्ये समाधान ना. कितलेशे खासदारी जोडी एकामेका उलयनात. जावं पळय एकाच घरा आसात
जाल्यार समाधान ना. सकाळी सांजेर म्हणल्यार पर्यंत झगडे चलून आसा. कितल्या काजारी जोडांनी वेगळे जायचे आमचेंतला. कितल्या काजारी जोडांचे डिवोर्स जाला. विशेष सरान मागया परत तांचे काजारे जिवीत एक जावचे पासत आनी एक जावचे पासत मागया. देवाचे उतर म्हणटा. देवाचे उतर एक कमांड जावन आसा. फरमावचे कमांड. देवाचे उतर सांगता ज्या कोणाक देवान जोडला ताका कोणूच वेगळे करिना जावं. कोणूच वेगळे करिना जावं. कष्ट, आकांत, बेजाराय या कसले समस्या जाऊ दे. कसले समस्या जाऊ दे. जेजू म्हणालो वेगळा सराचे पत्का शिवाय दुसऱ्या कसल्याय विषयाक वेगळा सर जावंक नुजो. वेगळा सर जावंक नुजो. एक पटी तुझे खासर झाले लाईफ टाइम त्याच बहिणीचो तू घोव जावन आसाय. त्याच बायलेचो तू घोव जावन आसाय. तुझे लाईफ पर्यंत त्याच घोवाची तू बायल जावन आसाय. देवान तुका त्या घोवाक दिला. आज तुझो घोव जावन पळोव खंयच्याय वायट पेटेत आसा. आज तुझे बायल जावन पळोव कसल्याय अस्कतकायेन पडला. तुका एक रेस्पॉन्सिबिलिटी देवान दिल्या. सांत पाऊल म्हणटा एका अनुभवार्थी घोव भावार्थी बायले वरवीं भावार्थाक येता. एक अनुभवार्थी बायल भावार्थी घोवा वरवीं भावार्थाक येता. हे मिसाव जावन आसा. भावार्थी बायलेन घोवाचो आत्मो सलवार करूंक आसा. भावार्थी घोवान अनुभवार्थी बायलेचो आत्मो सलवार करूंक आसा. हे एका कुटुंबान जिवितांत तुका दिल्ले मिसाव. आज तू खंय या मिसावान सुकलाय जाल्यार पयल्या बॉक्साने म्हाका सोम्या लागी आनी एक बऱ्या कुमसार जा. आणि त्या घोवा पासून त्या बायले पासून माग. देवान ताका तुज्या हातान घाला जाल्यार ताका खंडीत जावन तो बदलिता. ताका खंडीत जावन तो बरो करता. आज कितली काजारी जोडी भुरग्यांचे देणे ना. विशेष रान मागया. भुरग्यांचे देणे लाभचे पासून मागया. भुरग्यांचे देणे लाभचे पासून मागया. आज कितलीशी काजारी जोडी रडोन आसात. आज कितलीशी काजारी जोडी तोय हांगा धांवन आसात. एक भुरग्याचे देणे मागया. तांचो गर्भ त्या स्त्रियांचो गर्भ जेजू स्पर्श करू दी. तांचो गर्भ फळां बरी जावं दी. जावंक पुरो 2-3 अबॉर्शन जाल्यार मिसकॅरेज जाल्यार जावंक पुरो. देव तांची काकूळ करून दी आणि तांकां बेसावांनी बरोवन दी म्हणून सांगता. म्हणून हे उतर 5 पटी घट्ट तरान रिपीट करया. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरी करतलो. तुमची संतत वाडयतलो. तुमचे कडेन केल्लो सल्लो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरी करतलो. तुमची संतत वाडयतलो. तुमी तुमचे कडेन केल्लो सल्लो सांबाळटलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा
कृपाळ दिष्ट गलतलो तुमका फळाबरीतलो तुमची संतत वाढयतलो आम्ही तुमच्याकडे केलो सल्लो स्थिर सांभाळतलो लेविटिकस 26:9 तुमचे म्हणजे कृपाळ दिष्ट गलतलो फळाबरीत करतलो तुमची संतत वाढयतलो आणि आम्ही तुमच्याकडे केलो सल्लो सांभाळतलो लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिष्ट घालतलो तुमका फळाबरीत करतलो तुमची संतत वाढयतलो आम्ही तुमच्याकडे केलो सल्लो तीर सांभाळतलो नमान मरिये कृपेन मुरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू Bagaimana Maria देवाची महिमा कोणाकी पोटाच्या राईट साइडीन दुःख असा जांग पुरो किडनीचे समस्या किडनी स्टोनाच्या समस्या जांग पुरो ह्या इतर समस्ये त्या जाग्यार हात दवरून माग जेजू ह्या घडये तुका स्पर्श करता आणि तुका गुण करता आणि तू त्या सोम्याक साक्षीदार जातले विशेष राग मग या ती तुका दुःख कठीण असा पपोल्यापरी जाता या घडी हात दवरून माग जेजू तुका स्पर्श करना असा येदळूच ती दुःख तुका उणे जाल्लो अनुभव जाते असा विशेष मग या खणांत कितले जणांक काम नासतना कश्ट आसात विजाच्या समस्या आसात ह्या दिसांनी कितल्या जणांचे इंटरव्यू आसा कितले जाणां PR ट्राय करना आसात कितले जाणां मायग्रेशनाक ट्राय करना आसात विजाक या कामाक अप्लाय केल्ले कितें रेस्पॉन्स मेळटेत ना कितले जाणांक टर्मिनेशन रेडी दवरला कंपनीत खबर आयल्या कितले जाणां आज विशेष तांचे कितें डॉक्युमेंट समस्या आसात खंयच्याय दफ्तराक गव्हर्मेंट दफ्तराक व्यत्यय आसात करेक्शनाक ते सगळे सुम्याचे तान भेटोवन दिवया विशेष कितले जाणां फायनान्शियल समस्या आसात वयर येवंक जातात ना त्या एकल्या सुम्याचे तान समर्पण दिवन येऊ तर सांगा त्या म्हणून 5 पटीन घट्ट त्याला रिपीट करया जोशुआ 1:9 हांवें तुका फर्मायला न्ही दृढ आनी नका आनी धीर सडी नाका सर्वेस तुजो देव खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो जोशुआ 1:9 हांवें तुका फर्मायला न्ही दृढ आनी धीर सडी नाका तुजो देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो जोशुआ 1:9 तुका फर्मायला न्ही दृढ आनी थीर राव आनी धीर सडी नाका तुझो देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो जोशुआ 1:9 तुका फर्मायला न्ही आनी थीर राव नाका धीर सडी नाका देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो जोशुआ 1:9 हांवें तुका फर्मायला न्ही दृढ आनी भिये नाका आनी धीर सडी नाका सर्वेस तुजो देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुजे सवय आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू परच्या दिसा मागण्या वेळा सांगले देवाचे उत्तर क्लेम करताना दीग भावाडतान आणि कितल्या व्हडल्या ताळ्यान जाता तितल्या व्हडल्या ताळ्यान आमी उसारूं जाय कित्याक देवाचे उत्तर म्हणता जॉन 6:33 देवाचे उत्तर म्हणता ते देवाचे उत्तर स्पिरिट आणि सत आज विशेष ते उत्तर उसारताना देवसार त्या उतरा मुखार तरतरता बियान कामता देवाचे उत्तर आम्ही क्लेम करताना देवसराच्यो सगळे पिळगी देवसराची सगळी सकत देंबी मोडटा ती काल जाता त्या देवाच्या उतरा मुखार सोडून वेता देवाच्या उतरा मुखार सलवता त्या देवाच्या उतरा मुखार त्या देखून देवाचे उतर घट्ट तल्यान उसारूंक जाय ह्या विशेषरान या कणांत मागया विशेषरान कितली जाणां आमच्या मध्ये पिडेस्तां आसात हर एका पिडेस्तान सुम्याचे तान मिटोवन दिवया हर एक तराची पिडा आज या लेनीर कितले जाणां तुमचे पिडा आसा हांगासर या लेनीर आसात
तुमचो हात त्या पिडा आसलेल्या जाग्यार तुमचो उजवो हात दवरया, दावो हात वयर पारया, विशेष रान मागया. याने कितली जाणां जावंक पुरो PCOD समस्ये, जावंक पुरो युरिनरी इन्फेक्शन, जावंक पुरो गाल ब्लडराचे प्रॉब्लेम, जावंक पुरो गर्भाचे समस्ये, कॅन्सर, अल्सर, दांतांचे समस्ये, कानाचे समस्ये, थायरॉइड, फायब्रॉइड, सिस्टा सावळा, गेड्डे जाला जावंक पुरो, डायजेशन प्रॉब्लेम, ग्लुकोमा, ब्लड शुगर कंट्रोल येतात ना, फाटीच्या कणाची दुख, डिस्क डिस्प्लेस जाला, खांदाचे समस्ये, गांठींचे समस्ये, कितली ल्हान भुरगीं विंगड पिड्यान कश्टान आसात, हर एक तराचे समस्ये. आज जावं पुरो तुमची भुरगीं पिड्यान पडते आसात, त्या भुरग्यांचेर हात दवरा. हे देवाचे उतर क्लेम करता घट्टतल्यान तांचे भितर तांकां सतायता ती हर एक पिडा या उतराक खाल जावन तांकां सण्ण विशेष रान या घडये लेफ्ट पाटीच्या लेफ्ट सायडीन बावळ्याकडे तावन सकयल दूख आसा, शीर ओडल्या पर्यंत जाता आणि पड आसा. आणि तशेंच उजव्या बावळ्याक उजव्या खांदाकडे सेम समस्या आसात. जेजू तुका स्पर्श करता, तुझो हात थंय दवरन या घडये विशेष माग जेजू तुका स्पर्श करता. हे उतर क्लेम कर मागता आसतना या उतरान तावन सकत देवून येता. सांगाता म्हणून हे उतर 5 पटीन घट्टतल्यान विश्वासान म्हणया. Psalm 107:20 आपले उतर धाडून ताणें तांकां तांचो जीव नासलो ताणें निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर धाडून तांकां बरी केली, तांचो नासलो ताणें निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर धाडून तांकां बरी केली, जीव नासलो ताणें निवारलो. 107:20 उतर तांकां बरी केली, जीव नासलो ताणें निवारलो. Psalm 107:20 उतर धाडून तांकां बरी केली, तांचो जीव नासलो ताणें निवारलो. मान मरिये कृपेन भरले तुझे सुबे आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची महिमा या क्रेच्या कणात आम्ही सतत जला दिंबियर पडया, दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया. आणि कितले जणांनी मागोंक सांगला त्या हर एकल्याच्या गरजो समर्पण दिवया. सुझन रॉड्रिगस, मायकल, माग्या विशेष रान, कारीना, शिव, प्रेसिला डिसोजा, सिरिल फर्नांडिस, जुलियट डिसोजाचे विशेष सिव्हिलिटीचे समस्ये, फ्लाविया मिनेझस विशेष फायनान्शियल प्रॉब्लेम समर्पण दिवया. जोनाथन, मेलनी मस्करेनस, सिल्विया साजिद, एबेल, त्या भावाचे विजाचे ऍप्लिकेशन रिजेक्ट झाला. बणी विशेष रान त्या भावाक पडटा रे तरी कसं. आणि आयजाया 11:2 क्लेम कर मागूंक सांग, तुम्ही ताका स्पर्श करतलो. मागे विशेष रान नीमा डिसोजा, नॅन्सी लोबो, आफिल, एमर्सियाना कोस्टा, विशेष रान कितले भुरगीं ह्या दिसांनी एग्जाम बरयता आसा तांकां समर्पण दिवया.
Julian Mascarenas, Lily Furtado, Rocky, Rachel, Lisa, Juliana या भुरग्यांक सुम्याच्या आतां समर्पण दिवया. सिंथिया, गॉडविन तांकां सुम्याच्या आतां भेटोवन दिवया. Lizzie D'Souza, Lenny Vegas, Lavita, Javita, Prema Fernandes, विशेषरान कोल्ड आनी कफातां सुटका मेळचे पासत. मेल्सी रॉड्रिगस विशेषरान स्वामी ताका आशिर्वादांनी भरून दी. आनी जे कितें ताचे परगांवाचे कामाचे प्रोसेस आसा बेगीचे बेगीन क्लियर जावचे पासत. डिओडिता रेबेल्लो मागे विशेषरान जे दुबेचे लिम्फ नोड कंप्लीटली डिसअपियर जावन दी. जुलियट फर्नांडिस विशेषरान समर्पण तिच्या गुवाक तुझ्या कुटुंबाक सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया. मागया रिना म्हणल्या बणीचे सगळ्यो गरजो सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया. स्विझल आनी कितली भुरगीं एग्जाम दिते आसात तांकां सुम्याच्या तान समर्पण दिवया. सारा म्हणले भयण डिप्रेशन आसा. फ्रीडा म्हणले भयण पोस्ट कोविड पोस्ट सर्जरी रिकवरी जावचे पासत. लीना, कर्मा आनी कितले बाबणी भुरग्याच्या देण्या पासत मागून आसात तांकां सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. मागे विशेषरान मोरस म्हणले कोणगी मागून आसात जे पुता पासत सुम्याच्या हातान बरें काम मेळचे पासत सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. अल्गर, हेनरी, मेलरॉय, ईडन, शरीन कामा पासत मागून आसात. एक भयणीचे घराचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम चलून आसा. सगळे इलेक्ट्रिसिटीचे समस्ये बेगीचे बेगीन परिहार जावचे पासत. सिस्टर लुइजा बोन कॅन्सर जावन कश्टून आसा. भुरग्याच्या देण्या पासत मागून आसा. प्रिसिल सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. तशेंच मागिया रैना, जियाना, जानिक, विजय, हेनरी, मार्गरेट, ट्रिस्टन, मिल्बर्न, प्रतिष्ठा, अनिता, आयशलिन, लॅन्सी, लनित, डेरिल, डॉमिनिक, हिल्डा, एंडी, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेन, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जॉयस, जेसी, जॉयस, माइकल, जूलियट, स्टीफन, जेसन, स्टीफन, स्टेफानी, किशोर, वीडा, कैलिन, कैटलिन, लारिसा, जॉयस्टन, लिगोरी, ज्योति, लीना, लीना डिसूजा, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेसा, लीना वॉज, लिडविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन, मरिया, मोरस, निशा, लेनोन, लेनविल, लॉरेंस, फ्लोरिन, प्रवीण, जॉन, प्रिया, अनिल, अग्नेलो, प्रिया, विल्सन, प्रेमसन, विंस्टन, वायलेट, रीना, अरुण, टेरेसा, काश्मीर, रीना, अल्गर, गिलबर्ट, सिरिलोबो, सिल्विया, सांसिया, एरन, ऑस्टिन, विन्सी डिसोजा, ब्रायन, ब्रिटनी या हरियेकला सुम्याच्या दान भेटोवन दिवया. आणि विशेषरान कितले जण आमच्या लागीं मागोंक सांगला. पिटिशनां गेल्यान आमच्या पिटिशन बघता व्हॉट्सअप ग्रुपान विशेषरान दोन्ही हात वयरबान सांगता म्हणून येऊ तर 5 पटी गट्ट तळा रिपीट करूया. साम 142:7 बंद करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. 142:7 बंद करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद करून मका बाहेर काढ. तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. मान भरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजो भगवंती दोन्ही हातांचे वीर भार्या विशेषरण या कॅनडा पासून विशेषरण मागे हांगासर कितलोसो लोक काम नासतना आसा.
कितल्या लोकांनी प्रियाराक अप्लाय केल्ले आसा, कितले जाणांचे जावंक पुरो विंगड समस्या घरना, कितले जाणांना सोम्याचं भेटून दिव्या माग्या सोम्याचे आशीर्वाद या गावाचेर देवच्या पासून ह्यो गांव फळापरी जावच्या पासून मस्त जागो खालीच आसा, डेव्हलपमेंट ना, विशेष माग्या तो जागो आशीर्वादी जाव देऊन माग्या. हांगाचो गव्हर्नमेंट, हांगाचो प्रायम मिनिस्टर माका आनी सगळे पॉलिसी मेकर्स, मेयर्स सोम्याचे तन भेटून दिव्या. तशेंच ह्या शुक्रारा ह्या जाका लागीं म्हाका अपॉइंटमेंट आसा त्या दिसा विशेष माग्या त्या वेळार पवित्र आत्मा आमकां चलोन व्हरून दी. ह्या लेत्ब्रिज म्हळ्यार ह्या गांवांत एक बरी मांडावळ घालूंक रितीर आनी मग्न समत बळवंतरान चलच्या पासून सांगाता म्हणून एक गडेभर घट्ट ताणा सुदी करूया. हालेलुया हालेलुया आणि ताम तुझ्या भुरग्यांक सलाम वसाय आणि तुझं सलाय तुझे भुरगे बिल्डिंग कष्टां सापडला आकांत आसात बेजारायत आसात डिप्रेशन आसात आज विशेष तांकां तुझ्या सोंपला तुझ्या मोगान तांकां आज या भुरग्यांक आनी भाई भितर वेता तांकां तूं सलान व्हर तुझो जन्मयेचो आत्मा तुझ्या भुरग्यांक सलान भरून दी. आज विशेष नवें काम करूं वेतला भुरग्यांक, आज नवो बिझनेस करूं वेतला भुरग्यांक देवा तूं तांकां आदार दी. आज विशेष देवा कितली जाणां विंगड समस्यांनी सख जाल्यात देवा तांकां तुज्या समोर सारखे वाट उक्ते जावच्या पासून आनी सारकें डिसिशन घेवंक तांकां करपा जेजूच्या नांवान लाबदी. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमत येसुवा आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. मरियमचे भोव मोगाळ माये तुज्या भुरग्यां पासून विनंती कर. नमान मरिये कृपेन बरले सुमत येसुवा आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. सेंट राफाएल सेंट गॅब्रिएल तुम्ही सर संता भक्तानो आंज बडव्यानो आमचे पासून विनंती करा. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे सवय आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आज संजेर 7:08 म्हणशेर होली फॅमिली कोप कॅथेड्रल कुवेट सिटी हांगासर होली फॅमिली हॉलांत मागणा जमत आसतले. विशेष मांडावळ आज आसा. आज विशेष सगळ्या कामनातल्या पासून आणि विंगड गरजे वचपासून मागतला विशेष तुम्ही जॉईन जाया. हेरांक तुम्ही आपोवन हाडा. हेरांक तुम्ही ह्या जमत विशय सांगा. कितले जण युट्यूबाचेर आमचे मागणे पळोवन आसात. तुम्ही आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून जाल्यार सबस्क्राईब करा आणि हेरांक शेअर करा. कोणाक तुमकां टेस्टामनी धाडूंक आसा, पिटिशनां घालूंक आसात विशेष तशेंच कोणाक आमचे मागणे झूमाचेर जॉईन जावंक जाय 9900332411 परतून सांगता 9900332411 ह्या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा. तशेंच आज आमचे ऑनलायनीचेर इंटरसेशन सेम टाइम हर एक भशेन 7:30 8:30 कुवेटचो टाइम, इंडियाचो टाइम 10 ते 11 वरां आसतले. तुम्ही जॉईन जाया. जातले जण जॉईन जाया. जी कोण मागण्याक वचना, जी कोण कुवेटच्या भायर आसात तुम्ही जॉईन जाया. आम्ही सांगता म्हणून मागया. देव तुमकां हर एकल्याक आशीर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Thank you, brother. Praise the Lord, brother. Thank you, brother. प्रेज द लॉर्ड लीना भाई.